गोयच्या संस्कृतायेक गिरेस्त करता तो ताचो लोकवेद आणि लोकवेदाक परिपूर्ण करता ते म्हणल्यार काले, रणमाले आणि जागोर। तर आजच्या व्हिडिओतल्यान आमी तुमच्या मुखार दवरतली काणकोणचे काले, तशेंच ताच्या फाटली तयारी आणि हेर गजाली। कार्तिक शुद्ध पौर्णिमा त्या दिसा त्रिपुरारी पौर्णिमा असता। त्या दिसा पालखी आमची वयर आवाळेच्या पेडा कडेन वता। थंय आवाळेचो आणि मल्लिकार्जुनाचो विवाह जाता, विवाह सोहळो जाता। त्याच्या नंतर आवळी भोजन जाता दुपारी, आणि सांजे परत सगळ्या जे इतर लोक आसा, महाजन आसा, कमिटी आसा, हांकां सगळ्या इतर लोकांक भोजनाच्यो वेवस्था जाता। आणि त्याच्या नंतर वयल्यान ही पालखी वाजत गाजत भजन करीत लोकांचे आरती, फळां फुलां म्हणजे जे कितें हाडटा तें अर्पण करून ते वाजत गाजत ती पालखी हांगा ह्या मंदिराक म्हणजे मंदिराच्या प्रांगणात येवन हांगा स्थापन जाता। त्याच्या नंतर हांगा हे जे आमचे गांवचे सेवेकरी आसा तर ते हांगा कालो करता। सुरवात अरदास मांडां व्हरप म्हणटात, आतां आमच्या हांगा राजांगण म्हणटात। थंय व्हडलो माड आसता पयलीं लाकडाचो, आनी थंय तो माड पेटोवप आनी ते मांडप, आनी त्या मांडाक मागीर अरदासा व्हरप ना। अरदास मृदंगी 2 जाण मृदंगी वाजोवपी, मागीर झांज वाजोवपी, ताका साथ करपी, टाळ वाजोवपी, अशे तरेचे लोक ताजे बरोबर आसतात। आनी तो मागीर अरदासच मांडाक गेलो। तेचे पयली नमन जे गणपतीन जाता, ताजे पयली आरती जाता गणपती, पूण गणपतीचे आगमन जाता। पूण त्या गणपतीचे पयलीं आमी हांगा विदूशक दाखयता, जे कोण कांय म्हणटा विदूशक म्हण, कुड्डमाती म्हणटात ती। कांय जाण म्हणटात तांकां कुड्डमाची म्हणटात, आनी कांय जाण कुड्डे अशेंय म्हणटात, आनी कांय जाण म्हणटात ते राक्षस म्हणून, कारण तो गणपती आयले उपरांत ते पळून वयता पळय, धांवतात, म्हण ते विदूशकच कम पूण राक्षस। आनी ते एकमेकां मारून घेता, लोकांक त्रास करतात, आनी तांचे तो गणपती येतकीर ते पळून वतात। मागीर शारदा येता। हांगा रिद्धी सिद्धी ना, खूब कडेन रिद्धी आनी सिद्धी आसत, आमचे कडेन रिद्धी सिद्धी ना। आमचे उरपाटी शारदा आसा। शारदा पयलीं नाचताले हांगा, आतां शारदा नाचपी कोण ना, म्हण केन्ना केन्ना दादली शारदा करतात, आनी मागीर आतां जेन्ना ते उपलब्ध नासता न्ही तेन्ना ती मूर्त ताजी दवरतात, आनी ताका आमी शारदा मोर बी म्हणना, कांय जाण मोर म्हणटा, कांय जाण कोंब म्हणटात, अशे तरेचे ताका नांव आसतात। काल म्हणजे हरदास असता, मृदंगी असता, आणि ते घेऊन मागीर ती वेगवेगळी पात्रां जे रंगयतात, तेतून भितर शारदा असता, गणपती असता, अशी पात्रां असता, कुड्डमाती नांवाची जी पात्रां असता ती असता, सगळी करून मागीर ती पालखी जी आसता ती आवाळी म्हणून आसा हांगच्यानच एक जवळपास एक 500 मिटराचेर मुखार थंय वयता, आणि थंय ती दनपारचे थंय तेचे आणि तुळशीचे आनी देवाचे दोगांचे लग्न जाता। आणि मागीर सांजचे 7 सुमार थंय जेवण आसता, महाप्रसाद जाता, आणि महाप्रसाद जातकीर ती पालखी परत देवळा कडेन येवन देवालयाच्या प्रांगणात ती स्थिर जाता, आणि मागीर रातकालो जाता। त्या रातकाल्याचे अशें आसा की सादारण जो ग्रीन रूम म्हणटा आमी, थंय सगळे मुखवटे सगळे पुजेक लायिल्ले आसता, खास करून एक नारळ आणि गणपतीची जी मुखावळ आसा ते पुजेक लायिल्ले आसता। हरिदास म्हणून जो आसता तो हरदास आणि मृदंगी हे दोगी जाण तेजी पुजा करतात, बाकीचे सगळे जे आसतात ते करतात। आणि थंयच्यान मागीर ते जी रंगमंच आसा मुख्य माची, थंयच्यान हे वाजत गाणी म्हणत स्तुती करत देवाची ते रंगमंचाचेर येतात। मागीर गणपती येता, आणि गणपती आयले नंतर ब्राह्मण येतात तेजी पुजा करपा खातीर, आणि ते ब्राह्मण जे आसात हे खूब फनी पद्दतीन तेजे ट्रिटमेंट दितात गणपती, म्हणजे तेजे लांब सोंड, मोठी पोट, तेजी फकाणां करतात। मागीर हरदास तांकां तेजो अर्थ सांगता की हेजी लांब सोंड कित्याक, तेजी दांत अशी कित्याक, तो एक्सप्लेन करता। मागीर तो म्हणटा की तेजी पुजा करची पडटली, तर पुजा करतना सुद्दां तेजी फकाण करतात की आमी नॉर्मली म्हणटात की सुख करता, दुख हरता, वार्ता विघ्नाची अशी आमी आरती करतात। पण ते कितें म्हणटात, जय देवा जय देवा जय कट्ट्या बाती, आजी म्हणना म्हण रट्टाल्यो नाती, अशे पद्दतीन ते फकाण करतात। मागीर हरदास तांकां स्पश्टीकरण दितात की ना, संत रामदासान अशी तेजी देवाची स्तुती करपा खातीर आरती बरयल्ली आसा ती म्हणात। मागीर ती करता, पुजा जाता, मागीर ते वयतात, मागीर गणपती नृत्य जाता, आणि गणपती वयता। तेजे नंतर शारदे मातेचें स्तवन जाता, शारदा माता येता, ती नृत्य करता। आमच्या हांगा खास करून जे पुरुष मंडळी आसात तेच शारदा माता जातात आणि ते नृत्य करतात।
आणि ते नृत्य जातकीर मागीर रामायणाचो एक नाट्य आविष्कार जाता। रामायणाचो एक जवळपास एक पाऊण तासाचो नाट्य जाता की राम जेन्ना विश्वामित्र येता आणि राम लक्ष्मण हांकां घेवन वयता, त्राटिका वध जाता, मागीर मारीच सुबाहू हांचे बरोबर युद्ध जाता आणि मागीर ते सीता स्वयंवरा वयता। मागीर ते सीता स्वयंवराक तेंचे सीतान तेंचे स्वयंवर जाता आणि मागीर थंय हो नाट्य सोंपता। रामायण बालकांड म्हणून राती जो काळ केला पयली तातूंत चड करून त्राटिका राक्षसी तागे सखी म्हणून इश्टीण आणि सुबाहू मारीच ह्या चौग जाणांची आमी नाच दाखयतात। आणि सुबाहू मारीचा कडेन तशेंच त्राटिका आनी सखी कडेन राम आनी लक्ष्मण हे युद्ध करतात, लढाई करतात, हे हो सीन दाखयतात। मुळात ताजी बेज जी आसली तो पाया बुन्याद ताजी ती बुन्याद आसा यक्षगानाची आमच्या म्हायती प्रमाणे जे कर्नाटकाक खेळ करतात पळय आनी त्या खेळांत जे पद्दतीन नाचतात वा जे पद्दतीन गाणी म्हणटात हेच पद्दतीन हे यक्षगानाची जाता। आतां कितें जालां, आतां आधुनीक जाल्ल्यान थोडीशी गाणी ताजी चाल लय बदलला अशें जरी जालें तरी मुळावण जें आसता जें तें यक्षगानाचें आसा आनीक ते पद्दतीन ती गाणी आनी नाच करतात। कालो बेजिकली हांव सिटीन रावपी भुरगो, म्हाजी फूल लायफस्टायल सिटींतली आशिल्ली, बट कांय कारणास गांवांत पावलो, बापायन हाडलो, आमचे गांवचे आर्टिस्ट गांवची कला ही दाखोवपाक आयिल्लो म्हणजे हाडलेलो म्हाका स्पेशली। तेन्ना फर्स्ट थिंग म्हटल्यार केलो तो म्हणटा तो हांवें काल्याचो एक भाग म्हणजे राम लक्ष्मण एक अर्ली एज म्हणटा तशी, जेन्ना एक्टींग या थिएटराच्या बाबतींत म्हाका कांयच एक्सपिरियन्स नाशिल्लो। फर्स्ट एक्सपिरियन्स म्हाजो काल्यान जालो एज अ आर्टिस्ट, तेका लागून हांव थिएटर आर्ट करपाक पावलो, नॅशनल अवॉर्ड मेळ्ळो हा 2013। फक्त कारण म्हणटा तो हो काल तेन्ना शेत मोडलें केलें काय ना, एक एंटरटेनमेंट अशें, त्या वेळार कांय नाशिल्ली, त्या वेळार मोबायल नाशिल्ले, टीव्ही नाशिल्ले, रेडिओ सुद्दां कमी आशिल्ले आनी कांय नाशिल्लें, म्हणजे लोक सगळे आसताले वाजोवपा खातीर मृदंगी म्हणून एक आसता तो पखवाज वाजयता, मागीर शेनाय सुर्त आसता, मागीर आमचे हार्मोनियम वाजोवपी एकटो आसता, अशे पद्दतीन सगळे आसात। मेन म्हळ्यार सुत्रधार मेन आसा, तेणे सगळें हँडल करचें पडटा हांगा। सुत्रधारां सगळी संकासुराचे पुतणीचे जी गाणी बिणी ती आसा पळय ती सगळी सुत्रधारान म्हणपाची काल्याची। फुगडी आसा आतां ती फुगडीची बी गाणी सगळी सुत्रधारान म्हणपाची, सगळे सुत्रधारान करपाचे। हरिदास म्हण आसा पळय तेणेच करपाचे। आनी हांव जाली आतां गेली 2-3 वर्सां जालीं हांव करतां। पयलीं मागीर आरती भाव तो करतालो, ते जेन्ना तो जायना तो जाणटो जालो म्हणून आतां हांव करतां। हे नाट्य सोंपल्यार सगळ्यांत महत्वाचे काल्याचे पात्र येता शंखासूर। शंखासूर नाचत नाचत सगळे कडेन सगळ्या म्हळ्यार देवळान भोंवन असो वयर सकून सगळ्या भोंवन प्रांगणात तो येता। काणकोणची काल्याची खाशेलपण म्हळ्यार आमचे कडेन शंखासूर कालो जाता, ज्या जाग्यार देवस्थान आसा पळय थंय शंखासूर कालो जाता। आनी शंखासूर जो आसा तो सामकें स्पश्ट आसता की वेद चोरून व्हेले आनी कितें मागीर ब्रह्मदेव विष्णू बी आनी तांची दुस्मानकाय शंखासुराची, आणि तो आपल्याला ते वेद जे आसा ते चोरून व्हरतलो म्हणून तो शंखावचून लिपून रावता दर्यांत समुद्रांत, आणि म्हणून तो शंखासूर मराठीन आमी तो शंखासूर म्हणटात। हो एक शंखासूर आमचे कडेन सगळे कडेन चलता। आनीक बाकीचे कितें खेळ जे आसा तो थंय लोकांक त्रास करता, हे करता, खेळ करता, नृत्य करता सगळे वेगळे पद्दतीन। आणि मागीर हरदास ताका म्हणटा की तूं कोण काय म्हणून, तो आपली ओळख लिपोवपाक सोदता। मागीर तो परत परत ताका विचारणा करता आनी मागीर तो शेवटी सांगता की आपूण तो शंखासूर जेणे ब्रह्मदेवाचे वेद चोरला। मागीर तो म्हणटा तशें जाल्यार विष्णू जो आसा तो आतां मत्स्य रुपान येवन तुजो वध करपाक आयला आनी तयार जाला। तो म्हणटा आपय म्हणटा, आनी त्या दोगांचें मागीर युद्ध जाता आनी थंय शंखासुराचें मरण जाता। मागीर पुतना येता ती थंय सगळ्यांचे लाग लगाट करून नृत्य करता। मागीर ताका कृष्ण जो आसा स्तनपान दिता आसतना तिचो थंय मृत्यू जाता आनी तिका व्हरतात। हांगा हो रातकालो जो आसा तो हांगा सोंपता। हे शंखासुराचो आरंभ जो आसा तो घोड्याचेर बसून एक घोडेस्वार येता, एक वाटच्यान येता तो देवळाच्यो भोंवतणी वचयता आनी दुसरी बाजून शंखासूर प्रवेश करता। मग तेन्ना तो नाचतात ते दोगे, तो नाचता आनी मागीर हो शंखासूर भितर मानान तो भायर सरता
मागीर तर कितें तरी अशी युद्धाचीच किंवा पयलींची जी पळय हें आसा घोड्यार बसून येताले आनी मागीर तांकां ते दुसरे राज्य आसता धांवडयतालो किंवा युद्ध करताले हाजी कितें तरी प्रतीक कितें आसतलें आनी ते खातीर मळणी संकासुराचे पयलीं हे घोडेमोडणी अशी जी घोड्यार बसून तो घोडेस्वार येता तो मळणी संकासूर म्हळ्यार प्रत्यक्षांत आतां ह्या म्हयन्यांत धान्य बीन सगळें तयार जाल्लें आसता आनी मळणी घालून मळटाले पयलीं बैल बीन लावन तर त्याची प्रतिकृती ताजी याद अशी म्हणून आनी तेच तरेची हांगा मळणी संकासूर करता फक्त हांगा कितें जाता एक मजा म्हणून बैलांक आरत्यांनी परती बांदतात म्हळ्यार दादले जे भुरगे आसता आनी तरणाटे तांकांच बैल म्हणटात आनी मजा अशी की तो संकासूर हांव म्हणटा तेंचे मदीं घुंवता आनी त्या संकासुराक मदीं घालपाक प्रयत्न करता एक वेळ संकासूर सुटूंक आसता सुटूंक सायकल जाता आनी अशें सगळीं शास्त्र जें आसा न्ही मेड पुरप धरून निमाण पर्यंत जे खळ पळय आसा त्या खळार बिळार कशें वाडयता कितें करता तें सगळें संकासूर आमकां दाखयता दहिकालाक प्रलंबासूर जो आसा तो येता म्हणजे मळणी जी आसा मळणी घालपाची पद्दत जी आसा ती शंकासूर येता आनी मळणी घालता आनी मळणी खातीर जे जे गोरवां बांदतात जे पाडे आसतात ते हांगचेच ह्या थळांतले ह्या श्रीस्थळवासी जे आमचे कोण भुरगे आसात जे कोण आसात तांकां एक एकट्या गोरवां जसो आपयता यो घे करून तसो एक एकट्या आपोवन तो थंय मळणी बांदता आनी तेंचे बरोबर मळणी करता सगळे जेवता येतात सगळ्या ट्रेनिंग दिता म्हणून पळयता सामकी दोरयेन गेले मरे बरें न्हू असो थंड वा बिगडलं समती आणि काय ना मळणी करून तो भाताची वांटणी करता कोणाक कितली दिवपाक जाय आनी हे सगळें करता आसतना ही मळणी जी आसा ही सांकेतीक स्वरूप आसा हे सगळें चलता आसतना देवालयाचें कामकाज किंवा गांवांतले तांचे कितें वयर सकयल जाता हे सगळें तेणी त्या भाशेन उलोवपाक जाय की ताका जें दिसता की खंयच्या गजालीक न्याय दिवपाक जाय जाल्यार तेणी तें टॉन्टिंग जेका म्हणटा त्या पद्दतीन तें हांसोवन सगळ्यां खातीर आनी हें अलिखीत करार आसा की त्या मनशाक तो फुल रायट आसा संकासूर करतल्यार की तो तें करूं शकता हांसत सगळ्यांक चिमटी काडपाची आनी अशे पद्दतीन सगळें हें जाता संकासूर वांटणी करता सगळे भाताची आनी तो थंयच्यान नाच नृत्य करून वयता दुसरे दिसा सकाळीं भेट अशीच आनी सांजे 3 वरांचेर हांगा दहिकालो म्हणजे तितूंत गवळण कालो म्हणटा ताका तर तो गवळण कालो जाता गवळणीचे जे कृष्ण आनी राधा त्यांचे जे सादारण थंयचे जो एक वृंदावनांचो जो भाग आसा तो ते सादर करता हांगा आमचेतलो आमगे काल हांगा खूब वर्सां जाली करतात आनी तूं पयलीं एक चेड्याकच पार्टी दिताले आनी अशी बायले गोदा यमुना ते बायलां जाताली मागीर एक दीस एक म्हाका अशें सांगलें तूं करतलें काय म्हणून हांवें हय म्हणलें पयलें म्हाका मागीर मना अशी उमेद जाली कितें म्हाका काल्या पार्ट करपाक मेळटा आनी तो बी कृष्णाचो मागीर अशें दिसलें की चिंतलें खूब वेळ चिंतलें अशें मम्मी सांगलें पप्पा सांगलें हांव करूं गे काय म्हणून ती कर म्हणपा लागली मागीर हांव ह्याच स्टेजी वयल्यान फुडें सरलेलें आनी म्हाका कृष्णाचो रोल करपाक म्हाका खूब पयलींसान उमेद आशिल्ली पयलीं तेमीच करताले गाणी ते करपाक मागीर म्हाकाय मना दिसलें हांव करता अशें म्हणून म्हज्यान जाता आनी हांव करतलें म्हणून तशें दिसलें म्हाका म्हणून हांव करपाक लागलें आनी खरेंच मजा येता आमगे एक कालो म्हणटकीर खूब खरेंच मजा येता रात कालो जाता हो दीस कालो गवळण कालो म्हणटा हेका मागीर जो दहिकालो म्हणून जो आसा तो कृष्णाची एक जशें पयल्या दिसा रातचें आमी रामायण करतात तशेंच दुसऱ्या दिसाक दहिकालो म्हणून कृष्णाची एक अर्थासाची एक नाट्यकृती करतात ती जाली की नंतर मागीर फुगडी म्हणून आसता आमी तांबे घेतात आनी दोग जाण जोडयेन फुगडी घालतात त्या राजंगणाक प्रांगणाक देवा उजेर फुगडी घातली की मुख्य मागीर फुगडेचो भार म्हणून येता एक कुटुंबा कडेन तो हें दिल्लो आसा तर तेतूंतलो एक मनीस येता आनी तो फुगडेचो भार घालता आनी तो फुगडेचो भार घालून शांत जातकीर मागीर फोव म्हणून प्रसाद वाडटात आनी आमी नॉर्मली प्रसाद कशें करतात अशें हातीर वाडटात हें तशें ना हें प्रांगणाचेर जसो वयर उबे रावन वो ताटां ते फोव घेवन अशें शेवटून मारप सगळ्यांचेर सो ते शेवटून घेवपा खातीर सुद्दां खूब जाण हें करतात मागीर हांगा एक काटकार म्हणून जो आसता तो काटकार धंयेचो गाडगो फोडटा
हय ते मुख्य आसा सामकें. धंयचं गाडगो फोडटा आनी ती धंयचं गाडगो जे धंय पडटा ते धंय मेळोवपा खातीर प्रसाद म्हणून सगळ्यांची झुंबड पडटा. हे दोन सामके लोकांचे आकर्शक हे सामके. तेजे खातीर फक्त एक फोव आनी दुसरो धंयचो गाडगो. आनी अशे पद्दतीन मागीर हें सगळें जातकीर पालखी जी आसा ती तळयेचेर वयता, स्नान घेता आनी देव मागीर परत देवळांत वयता आनी हांगा धंयकालो सोंपता. संपूर्ण काल्याचें एक ब्लू प्रिंट आसा. फरक इतलो जाला की एक फरक मोठो जाला तो आधुनीक जरी जालो तरी तो आमकां थोडे लोकां पयलीं लोकां मानिना. मागीर स्टेज आयला. पयलीं स्टेज नासताली, ही स्टेजी नाशिल्ली हांगा आनी लोकांचे भोंवतणी म्हळ्यार लोक भोंवतणी उरताले, इवन फाटल्यान सुद्दां उरताले आनी लोकांचो सहभाग काले आसतालो काल्याक आनी लोक आसताले. आनी तेन्ना भाशण बिशण पाठ बी आसपाक जाय नाशिल्लें, कितें दिसता तें उलोवपाचें अशें आशिल्लें. काल्यान बदल म्हणल्यार कसो, काल रातकालो खास करून जो सांजचे 10 सुमार सुरू जातालो, 10-10:30 सुमार सुरू जातालो, तो सकाळी 6 मेरेन चालू आसतालो. पूण आतां तशी परिस्थिती ना. आतां सगळ्यांचे गाडी आसात सगळ्यो आनी तेन्ना गाडयो बिडयो कांय नाशिल्ल्यो, सगळे तयारीनूच येताले रातभर रावपाचें आनी एंटरटेनमेंट म्हणून ते पळयताले. आतां सगळ्या गाडी आसात म्हळ्यार 12-12:30 जातात आमकां सगळें हें करता. म्हळ्यार आतां खूब शॉर्ट जाला सगळें. हय तितलोच फरक जाला. बाकी आमी सगळें तशेंच दवरला. शास्त्र बीन सगळें तशें दवरलात. फक्त जे नाट्यकृती आसा तितून भितर थोडोसो बदल करून तो शॉर्टकट जाला इतलोच. गांवांत तो कालो एक साद्या जाका कांयच खबर ना रिगार्डींग एक्ट ऑर लायक एनीथींग अबाउट एक्टींग म्हणटा तशी, तेका एक डावनफॉलाक म्हणजे ग्रावंड लेवला वयल्यान एक स्टेजीर प्लॅटफॉर्म दिता. हो तो आमचो कालो. हय आतां मोस्टली सगळे आसा ती भुरगेच आसात. जाणटे काही विशिश्ट जे रोल आसात किंवा गणपती आसा किंवा बाकीचे आसा ते जाणटे करतात. बाकी रामायण आसा हे जे आसा ते सगळे आमगे नेणटे भुरगेच करतात आनी सगळे उमेदीन करतात. हेजी खास करून रिहर्सल बी अशी कांय जायना. हे वर्सान वर्स तेच करतात. म्हणजे ते कानार पडून पडून आमची भुरगीं तयार जातात. फक्त 1-2दा तांकां सांगचें पडटा अशें न्ही तशें. म्हणजे जेन्ना मेकअप करतात किंवा ग्रीन रुमा भितर तेन्ना ताका सांगचें पडटा तितलेंच. बाकी ना जाल्यार ते उत्स्फूर्त पद्दतीन आमी कालो करतात. तर आयच्या व्हिडिओत आमी तुमच्या मुखार दवरले काणकोणचे काले. अशेच व्हिडिओज आनी हेर कार्यावळी आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतली. ताका लागून पळयत रावात द व्हॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.